कोळशावयल्यान विरोधकांनी भाजपा सरकाराक उजळून काढला। सरकार कायदे हाडटा ते चोरपाकूच कोळसोय आमकां काबार करपाक वापरतले, काँग्रेसीचो ॲडव्होकेट कार्लोस म्हणटा। भाजपा इंडस्ट्रियल खातीर वावुरता, आपाचे ॲडव्होकेट अमिताचो आरोप। गोंयांत कोळसोय नाका आनी भाजपय आरजेपीच्या मनोज परवान सुनायले। जाल्यार बीजेपी वचना जाल्यार कोळसोय वचचो ना, गोवा फॉरवर्डाच्या विजयान सांगले। गोंयांत कोळसो नाका ह्या बॅनरा तळा कोळसो विरोधी एक्टिविस्टांनी मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर जाहीर सभा आपयली। नो कोलचेर प्रेझेंटेशन दिले, तातूंतल्यान आयज वेळी येवंक नासलेली म्हायती लोकां मुखार येयली। गोंयभरच्या एक्टिविस्टांनी आनी विरोधी राजकीय फुडाऱ्यांनी ताका हजेरी लायत आपलो निशेध उक्तायलो। मिडिया कडेन उलयतना सगळ्याच राजकीय पक्षांनी सत्ताधाऱ्यांची धिंड काडली। तुमी जाणात आमी सगळे आयज आहात एकवट आमचो आसा, कित्याक आमकां गोंयांत कोळसो नाका। कोळसो हाडटात ते आमचे गोंयकारां पासत न्ही आनी गोंयचे पासत न्ही, ते सगळे आमकां ट्रान्झीट यूज करूंक सोदतात कर्नाटकाक कोळसो पावोवपाक। म्हणलोले गोंय काबार करून कर्नाटका पावयतले। कसलो फायदो गोंयकाराक ना आनी गोंयकाराक कसले बेनिफीट मेळचे ना। देखून आतां चेंज करपाक, कित्याक मनोहर पर्रीकारान म्हणलें तें दाखयलें आमी डबल ट्रॅकिंग नाका म्हूण कोण परमिशन दिलें आमचे न्हंय सगळे इंडियन वॉटरवेज ऑथॉरिटी हातीन दिवपाक। म्हाका फायल नोटींग आसा दाखोवपाक की आमचे काँग्रेस पक्षांनी ओपोज केल्ले आनी बीजेपी सरकार आयले तेन्ना म्हणलें दीस इज फेडरलिझम म्हूण आनी एनओसी दिले तांकां। डायरेक्टली असेंब्लीन ओपोज केल्ले म्हूण बेश्टे फायल नोटींग काडून वयर म्हणलें आनी हातीन दिले तेंचे। रस्ते कोत्तात कोळसो पास करपाक, न्हंय यूज कोत्तात आनी डबल ट्रॅकिंग, हे सगळे आतां तीन वाटे तीन रूट्स आहात ते तुंचीत कोळसो ते सायडीन गेले जाल्यार आनी 3-4 आनी 7 किलोमिटर पयस कोळशाचे बारीक बारीक पार्टिकल्स पावतात जाल्यार आमचे बोशीन पावतले जाल्यार आमचे लोक काबार जातले। आनी हेच ते आपले सगळे सरकार कितें हाडटा ते इवन कायदे हाडटात ते आमचे दुजे आनी आमचे गोरे चोरपाक ते सगळे हे आमचे गोंय काबार कोतले आनी कोळसो यूज कोतले आमकांय काबार करपाक। गोंयांत कोळसो नाका ह्या पिपल्स मुवमेंटाच्या निमतांतल्यान जे आज आमकांय अवेरनेस जाले, कांय गजाली आमकांय खबर नाशिल्ल्यो, पूण गोंयांत लोकांक नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट सरकार कित्याक गोंयकारांचेर लाता हो मोठो प्रश्न आसा। आतां एकच गोष्ट सिद्ध जाता की गोंय सरकार, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा ते गोंयकारां खातीर काम करना तर इंडस्ट्रियलिस्टां खातीर काम करता। खंय ना खंय तरी आज दिसून आयलें की गोंयाचेर जे आज इफेक्ट जाता तो फक्त जगांतल्यान डबल ट्रॅकिंग जाता, कोळसो जाता व्हरता थंयच ना, तर ताजो परिणाम पणजे सारक्या शहराचेरूय जाता। म्हणजे दोनापावल जेन्ना जे रिसर्च जाले तातूंतल्यान दिसून येता की दोनापावलच्यान आमचे जे न्हंय व्हांवता म्हणजे जे रायबंद्रा हांगा पर्यंत सुद्दां ह्या कोळशाचो इफेक्ट जाता। तेन्ना गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा। ही आयज जो अवेरनेस कॅम्पेन जालो जो गोंयांत कोळसो नाका ताच्या मुवमेंटा अंडर, तो अवेरनेस आमी गोंया बरोबर करचो पडटलो। आनी एक राजकीय पक्ष म्हणून आम आदमी पार्टी आसूं किंवा आमचे राजकीय फुडारी आसा हांचे कडेन हांव मागणी करता की लोकां मदीं ताच्या बद्दल अवेरनेस करचे, तातूंतल्यानच गोंयांत जो कोळसो आसा तो बंद जातलो। की कोळसो जर घालयतले जाल्यार ह्या सरकाराक घरा बसोवपाक जाय, जसो कोळसो नाका तसो सरकारूय नाका। आतां आमी हे प्रेझेंटेशन पळयलें, आमी हेच्या पयलीं हें प्रेझेंटेशन पळयलें, आतां आनी डिटेल तें प्रेझेंटेशन जाल्लें। हें प्रेझेंटेशन गांवागांवांत पावपाची गरज आसा न एज अ पॉलिटिकल पार्टी आमच्या कडेन जितलें जाता तितलें आमी लोकां कडेन तें पावयतले। आनी मिडिया एज अ मिडिया आमी तुमच्याय कडेन मागता की तुमी प्रेझेंटेशनां लोकां मेरेन पावया की लोकांक हेची सिरियसनेस कळपाक जाय। आनी थोडोच टायम उरला, फुडलें एक वर्स एक वर्स उरला, हे वर्स सावन सरकार चेंज जातलो, बदल घडटलो आनी गोंयांत जो कोळसो आसा पळय तो लायफ टायम परमनंटली नाका जातलो। देव बरें करूं। एक पिपल्स मुवमेंट गोंयांत कोळसो नाका म्हणटा आनी आज तांणी अवेरनेसूच न्ही पूण जेन झी म्हणल्यार फुडली पिळगी जी आमचे गोंयचो फुडार आहा तांकां वयर काडल्या आनी तांच्या हातान हो लढो दिला। हाच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता। आमचो पूर्ण तेंको तांकां आसतलो, पूण म्हाका अशें दिसता की हो कोळ पार्टी म्हणटा ती बीजेपी, आनी ही बीजेपी जर वचना जाल्यार हो कोळसो वचना। गोंयांत जर खरोच लोकांक कोळसो नाका जाल्यार हो सरकार उडोवपाक जाय, आनी सरकार जर उडोवपाक जाय जाल्यार आमी सगळे एक जावंक जाय। आनी आमी एक जाल्ले आहा, गोंयांत कोळसोच न्ही पूण हो सरकारूय उडोवपाक।